सरकारान कुणे रस्त्याच्या रुंदीकरण कामाक सुरवात केल्या। थळाव्यांची मागणी आशिल्ली हो रस्तो रुंद करून दिवचो आनी ह्या खातीर तांच्यांनी कांय दीस फाटीं रस्तो आडावन आंदोलनूय केल्लें। 25 तारखे मेरेन काम सुरू करता म्हण PWDच्या अधिकाऱ्यांनी सांगिल्लें। त्या प्रमाण काम सुरू केलां, मात काम सवकास गतीन चलना म्हण थळावे कागाळ करतात। थळावे म्हणटा जाता तितले बेगीन हें काम करचें। RDX गोवा खातीर कुणेच्यान विदिता प्रभू। आमकां PWD ऑफिसर येयले पळय तिंच्यानी सांगलेलें 25 तारीख पयलीं आमी काम स्टार्ट करता। ते प्रमाणे तेंच्यांनी काम स्टार्ट केलेलें आसा, पूण काम स्टार्ट केलां पूण आमचें काम जें आहा तें सारकें स्लो गतीन आहा। कित्याक JCB आमचो एकूच आहा। आतां आमी स्पॉटार येयलेले इन्स्पेक्शन करपा खातीर, तेन्ना आमकां हांगा कळोन येयलें की जो झाडाचें टेंडर घेतला तो हांगासर ना, सो ताका आमी आतांच कॉल केलो की जाता तितले बेगीन एक कट करून घेवचें। तशेंच हांव तेंचे इंजिनियर आहा तांकां रिक्वेस्ट करता की तुमी तें मातशें फॉलोअप करून बेगीन कटींग करून घेवचें झाडाचें। सो आतां हो वयल्या सायडीच्यान वायडनींग जाता म्हणून सांगला तुमकां रस्तो काय कशें कितें? हय, आमकां सांगलां वयले सायडीन वायडनींग करता म्हणून, आनी हांगासर ऑलमोस्ट 30 मिटर तरी आसा, मीस मारलेलो आसा, हांगासर जागो आसा। सो मुखार आमी पळयलें की पेट्रोल पंप सामके रस्त्या देगेकूच आसा, पूण थंय कशें कितें वायडनींग जातलें म्हणजे? ना, पेट्रोल पंपा कडेन एक एटलिस्ट 15 मिटर सुमार जागो आसा थंय, सो तेंचोय कांय प्रॉब्लेम आसपाना आमकां। तुमचो डिमांड कितें आसा? आमचो डिमांड कितें आहा, जाता तितले बेगीन कटींग करून हांगासरल्यान सगळ्यो ट्रॉली बी धाडच्यो आनी फक्त सकलो सर्वीस रोड दवरचो। हां, फक्त बारीक गाडयांच्यो सर्वीस रोडान सगळ्यो धाडपाच्यो। सो आतां पावस तेकलो न्ही, सो पावसा पयलीं जातलें काम आमकां? आमकां तेंच्यांनी सांगलां की पावसा पयलीं करून दिता, पूण ऑटोमिक्स जें आहा तें पावसा नंतर करचें म्हणून सांगलां। बहुत वेग वचूंक शकता, ताका लागून तेणें तुमी मारात म्हळ्यार पावसा आमकां हॉट मिक्सिंग जावपा ना। हॉट मिक्सिंग जायना जाता तुमी बोल्डर मारात, हे पळय आसा न्ही, बोल्डर घालून तुमी लेवल करात, ताजे वयल्यान आमी गाडी सोडटा। कळ्ळें न्ही, ज्यो ट्रॉली लागूनूच एक्सिडेंट जाता त्यो ट्रॉली वयल्यान गेले म्हणटा ताका जालें मोकळें। तुमी पावस सोंपले नंतर मागीर डांबर घाला। पावसा पयलीं जातलें, सोलिंग जातलें? सद्या तेंचे इतले स्लो जाता, एक्चुअल JCB हाडला, व्हडले ताणें पोकलीन हाडपाचें, पोकलीन हाडूना। ते आमी कॉन्ट्रॅक्टराक आनी इंजिनियराक विचारतले ते केन्ना जातलें म्हणून, आनी लांकडाचें ऑलरेडी सरपंचान सांगलां एकदम स्लो जाता, पूण आमी एकदां काम चालू केलें की लांकडां बीन म्हणून कांय पळोवपा, तुका जाय जाल्यार तूं व्हर ना, एकदम तूं काम चालू कर। आमी आनी तें काम करता तें आमी ताका स्लो करपा दिवपा ना कितें तें आमकां ताबडतोब 8 दीस भितर सांगपाक जाय कशे पद्दतीन जातलें तें। ना तुमी चालू केलां म्हणजे कितें आमचें हें पुसू नाका, तुमी ऑयल पुसू नाका। कारण इतल्या वर्साक खूब वर्साचो हो आमचो प्रॉब्लेम आसा तो एक सॉल्व जावपाच्या दिशेन आमगे आतां सद्या चलता। सरकाराचे हांव देव बरें करूं म्हणटा सरकाराचें, कारण तेंच्यांनी आमचे दखल घेतली लोकांची, आनी पयल्या म्हणटा आमच्या गांवकारांचे सगळ्यांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा, कारण तेंच्यांनी पळय आमकां पळय सपोर्ट केला ह्या भुरग्यांनी, आमकां गांवच्या भुरग्यांनी। त्याच प्रमाणे आमकां प्रत्येक लोकांनी आमकां पळय आमचो एक आमचो एक हें केला, कारण प्रत्येक रोडाक तेंच्यांनी एक ब्लॉक करून एक तेंच्यांनी निश्चय केलो, त्या निश्चयाच्या हेजेर आमी आयज बंद जालो, आनी 4-3 दीस आमचो रोड बंद करून आयज हो तेणे कोणें सरकारान दखल घेतली आनी हो रोड सुरू केलो, तेजे बद्दल तेंकां तेंचे धन्यवाद करता। हांव सगळे सरकारा बद्दल सरकाराचे धन्यवाद करता। तेच प्रमाणे तुमकां परत सांगता, हो रोड जाता तितले सरकारान तो बेगीन करून करचो, आनी जणू आमकां हे जे पळय इतले वर्सां आमकां पळय एक्सिडेंट प्रॉब्लेम जाता सदांच आमकां, इतल्या वर्साचे आमचे एक आमचे जी दुखणी आसले ते दुखणे तुमी आमचे हे बंद करचे आनी हो रोड सुरू करचो। आनी सरकाराक परत आनी एक रिक्वेस्ट करता, तो ते प्रमाणे पळय जे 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 तुमी पळय आमकां आश्वासन दिलां ती आश्वासन तुमी बेगीन पाळून पाळची, आनी जे जे पळय रोडाक पळय जे पळय आमचे पळय जे पळय तुमचे पळय हेजे रोडा प्रमाणे पळय हें आसा ते प्रमाणे तसो रोड जावं जाय हांगा।